म्हाका वळखता मातशें सगळे रावता काय घेवन मातशें जाय जाल्यार फाटीं गेला तुमकां मातशें जाल्यार फाटीं गेला. आज सकाळी आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स केल्या उपरांत म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आनी ह्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता. सो तेन्ना ताणें सांगलें पुजा नायक म्हणून. सो हांव पुजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें आसा तें. आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की भंय कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन एक तर ताका 2 चॉयसीस आशिल्ले, जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन किंवा सत्य भायर काडपाचें. आनी ते सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपूण सत्य उलयतले. आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट चल्ला, व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात ते स्टेटमेंट चेंज करपाक लायता म्हणून. सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर हें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट. पूण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपलें प्रोटेक्शन कशें. सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her. हाजेर विश्वास कारण तुमचेर विश्वास दवरला, गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला. बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें. सो पुजाबाई अशें मातशें फाट्या मातशें बोटेर उद्या 24 अरेस्ट जाल्ले आनी एक म्हयनो सुमार हांव अरेस्ट जाल्ले 4-5 कंप्लेंट्स जाल्ल्यो म्हाजे. सो सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 पिरियडान. सो थंयच्यान थंय उले भिवू नाका तूं, भिवू नाका ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या, भिवू नाका. थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं. म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या भेटारांचे पयशे घेवन जॉब चालू आसले. आनी 2019 जॉयनिंग जालें आमी पुजा नायकाकूच घेवन आयलो. म्हाका मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा सुदीन ढवळीकर आसा तेणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा. सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन म्हणजे कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्स आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान तें एप्लिकेशन घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केल्लें. आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसले आनी 17.68 CR एमावंट आसा. सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो. आनी एविडन्सली म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले 2 नंबर आसले. एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो म्हाजोळा एटेच आसा. पुलिसांक पयलीं तुमी स्टेटमेंट दिल्लो? हय दिल्लो. दोगांची नांवां सांगलेली. नाव सांगलेलें तुमच्यांनी मिनिस्टराचें बीन नाव सांगलेलें? मिनिस्टराचें नांव सांगलें आसलें पण हेंची दोगांची नांवां सांगलें. पण तुमकां मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर? हय पयलीं तेणी सांगलेलें. पयलीं जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळे सुद्दां. कितले जाणांक जॉब मेळ्ळे? हा मिनिस्टरान पयशे जॉब जाल्ले पण ते सांगूंक शकना. पण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे. आनी हे खंयच्या डिपार्टमेंटातले सांगू शकता? वेरियस डिपार्टमेंट्स. कोणाक मेरेन जॉब लागूंक नासलो? आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेली न्हू 300 जॉब कोणाकूच मेळना. तशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण खूब जाणां आसा. खूब जाणां ती खंयसरली सगळी? थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं खूब कडलीं आसा. बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची
आमची 9 जणांची टीम ॲक्च्युली. ओके. सो आम्ही हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक हांव अरेस्ट जाल्ले तेन्ना. पण तो टोटल अमाऊंट धरून 17 कोटी हा तो, नाही, हो, फक्त आणि त्यांचं कितलं हा टोटल? नोकळा ती कितली ऍप्लिकेशन हा? ती प्लस आसा कितली ऍप्लिकेशन हा? प्लस आसा ना टोटल एप्लिकेशन सांगू शकना. जेन्ना मेगा भरती ऐकलं आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब 6000 जॉब 10,000 सुद्धा अनाउन्समेंट केल्ले ते. पोलिसांचे सांगले पण ते की ते फ्लॅट तशें काय ना आणि जॉब्स कॅन बी काय ना म्हणजे सगळे फोटो उलयला म्हणटा पोलीस. त्या फ्लॅटान ते बद्दल म्हणला की त्या फ्लॅटान वचोंक ना म्हणून तुमी काय मेळूंक ना. त्या फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें. आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा, पण आमी थंयच दिल्या. थंयच दिल्या. ते कोणाक मेवले? थिंगा कोणाक मेवले तुमी? थिंगा कोणाक मेवले? हे एका मेवल्या ऑफिसराक मेवले थिंगा पयशे दिवपाक? हय ते पयशे ऑफिसरा कडेन दिल्या. तुम्ही नांवां काडल्या त्याच ऑफिसर तुम्हाला थंय आशिल्ले? तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पैसे दिले ते? हय उत्तम पार्सेकर आनी निखिल देसाई यांचे कडेन ऑफंटली घेताले ते पयशे. लास्ट केन्ना दिल्या? लास्ट केन्ना दिल्या? 2022. त्याच फ्लॅटार हय थंयच दिल्या. पोलीस मिसगायड करता आता कित्याक पोलीस ना म्हणटा. त्यांच्या इन्क्वायरी केल्या त्यांच्या इन्क्वायरीन काय मेळूंक ना. बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगले प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हणून म्हणटा. कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? SP सुरेश वेंकर. क्रायम ब्रांचाचो. आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान, तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलेले तांकां? सांगले सगळे म्हणजे आता SP फोटीक उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय ते सगळे सांगलेले आसा. तुम्ही सांगला की सीएम हितून इन्वॉल्व ना ते सारखी गोष्ट. सीएम हितून इन्वॉल्व कोणाक सीएम काल जे पोलिसांनी सांगला ते सगळे फोटो म्हणतात. हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय ते सगळे सांगले. हे सगळं तुम्ही एसपीक सांगलेले म्हणजे तुमचे. पण तुमच्याकडे एव्हिडन्स असो कितें आहा की तुम्ही तुमचे कडेन आसलो तो पिक्चरी मोबायल काडून घेतलो न्हू तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर. ते तो मोबायल ऑलरेडी पिक्चरी काडलेलो घेतलेलो. लायक ते म्हणटा पिक्चरीच्यान माटोळा दिलो म्हणून, पण माटोळा म्हाका रिटर्न मेळना. तू जॉब सोडून पडपा खातीर सगळ्यात जिम्मेदार कोण आसा? मंत्री काय ऑफिसर? मंत्रीच आसा कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तिणेंच हाडलेले. तेणी तुका अप्रोच केल्ले सुदिनान म्हणटा मंत्री तेणी हाडलेले तेज्या खातीर. आणि बाकीची जी चेडवां आहा तेंका तेणी ते केल्ले काय? दोघेकडेन पर्सनली कॉन्टॅक्ट केलो का? तुमचेर एक एलिगेशन केला की तुम्ही ते मिडियाक इकते गेल्या न्यूज पेपर इकते गेले म्हणून दवडीकरान तो तुम्ही म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटाचे. म्हाज्या फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्ली आसा. सो मिडियाचे दोघेकडेन तुमकां पर्सनली अप्रोच केल्ले काय आनी कोणा कडल्यान? खबर था सकाळच्यान आपल्याला तुझ्या ते पळय ते भिवून म्हाका फोन केला सकाळी आनी ताका अशा खातीर भिला की ताका आपण वचून बसले ताका 2 भुरगीं आसा. ते स्कुलांतल्यान काडल्या कारण स्कुलान तांकां भुरग्यांक कितें कितें लोक म्हणटा. आज ताची परिस्थिती अशी आसा की ना भुरगीं स्कुलान वचपाक शकता ना ताचे कडेन भुरग्यां खातीर पयशे आहा जेवण च्या खावपाक करपाक कितें करपाचें आसता. अशा परिस्थितीन ताणें करप कितें तातल्यान जे 2 दीस जाले ताका नाव वेन ऑफेन्स शुड हॅव बीन रजिस्टर्ड. ते म्हणटा की तुका ताका स्टेटमेंट अशें तरेन करूंक लागी तूं अशें हें जावपूच नासलें अशें जावन हाव इज दॅट पॉसिबल. एक कोण डिवायस कितें नांव जालें येतालें नांव सूरज हळणकर म्हणून कोण डिवायस पी आसा तो ताका हें नाका आशिल्लें स्टेटमेंट करूंक लायता. फर्स्ट ऑफ ऑल दीस इन्व्हेस्टिगेशन हॅज टू बी रिमूव्ड एंड गिवन टू CBI अकॉर्डिंग टू मी. Or else at least independent officers or judicial commission needs to be this. Let government decide whatever it is, whatever help she needs as a citizen, we will give it to her. So police are forcing her to give a statement. काम करता म्हणटा आणि कमिशन कितले मेळ्ळेले?
खरें उलोवपाचें जाल्यार तूं इंडिपेंडंटली उलय आमी ह्या गोश्टीचेर उलयना कारण परते म्हणल्यार आमकां मागीर खंयचे केसीनी घालतात आज ते आपले तेजे फॅमिली बरोबर आयला आनी सकाळी तेन्ना फोन केलो क्रायम बिकॉज ते म्हणटा फाल्यां आपल्याक परत खंय तरी येत असले व्हडले व्हडले लोक इनवॉल्व आसतात घरा कडेन ते म्हणटा आपल्याक डेली लोक येता मडके मागपाक भुरगे अशी परिस्थिती आसा तेंच्या हिशोबान घरान आसा instead of doing something to help those kids, government is now trying to say की हे जावंकूच ना म्हणून अशें नीच म्हणून काल आमी पळयलें की सुदीन दवळेकरान तुमच्या एका चॅनलाचेर आरोप केलो की चॅनल विकतें घेतलां म्हणून इज दीस एरेगन्स वीच भारतीय जनता पार्टीचे मिनिस्टर दाखयतले वेन इट कम्स टू पीपल लोकांचे पयशे म्हणटा ते जॉब स्कॅमाचे पयशे कोणाचे सामान्य लोकांचे पीपल हू निडेड जॉब वर नेडी जाणें आपल्या भुरग्यांक शिकयला भुरग्यांक आपले शिकोवन एक जॉब मेळटले म्हणून शिकयले त्या भुरग्यांचे पयशे तातूंत भितर इनवॉल्ड आसात त्या फॅमिलींचे भांगराचे पयशे कोणाचे लग्नाचे पयशे आय नो सो मेनी हू हॅव सोल्ड देयर गोल्ड ही जॉब मेळटले आनी बरे भशेन चार्जशीट चालली आपण हियर शी इज अ विक्टीम हियर शी इज अ कंप्लेनंट instead of registering a complaint SP सांगता कांयच ना म्हणून why SP is revealing investigation to all of you is it his duty to do it is it not a crime to reveal investigation how is that investigation credible investigation आणि त्या म्हणपा लागलो तो DYSP कोण आसा सूरज म्हणून तो सांगता ताका पर्टिक्युलर स्टेटमेंट्स करूंक इन अ पर्टिक्युलर मॅनर ही हॅज टू बी टेकन सो आय हॅव टोल्ड हर लॉयर की बाबा तू पयलीं एक कंप्लेंट फायल कर कंप्लेंट फायल केल्या उपरांत यू आस्क फॉर recording of statement under 184 to the magistrate कारण that will be independent inquiry but ज्या तरेन this entire investigation is progressing right now shows की सरकार खंय तरी हे जॉब स्कॅम जे आसा ते प्रोटेक्ट तांकां जे भितर इनवॉल्व आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता हाच्या बद्दल डावट 100% म्हाका तरी येना म्हणून ताका कालच्यान ते भेटले ते आज मोबायल बंद करून घेवन आयला and our family has brought her I told her that anyway we are having a press conference लोक ते आसतले तुका तांचे कडेन उलय कारण मागीर आमी एकटें म्हणलें मागीर तुमकां सगळ्यांक विकतें घेतलें म्हणपाक नाका जाल्यार सुदीन म्हणटलो हांगा जे कोण कोण आसा पळय आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणटलो की पूजा नायक इज सो रीच ते परचेज ऑल ऑफ यू मिडिया इन गोवा इज नॉट फॉर सेल दॅट इज वाय यू आर हियर न्ही ऑल ऑफ यू आर हियर बिकॉज मिडिया इन गोवा इज इंडिपेंडंट अँड स्टे दॅट वे हीच आमकां आमची रिक्वेस्ट तुमचे कडेन की इंडिपेंडंट रावा कारण विदाउट you being independent गोंयकारांचो आवाज लोकां कडेन पावचो ना and thanks for being independent and I must say thank you for covering this issue आनी हे जो इशू आसा ताका जस्टीस मेळटलो ताका गोंयकारांक जर जस्टीस मेळटलो तांचे पयशे गेल्या I am not praising Pooja here Pooja is an accused Pooja has been a medium to get that money from the ministers and officers but आज उत्तम पार्सेकाराक काल she tells me की मोबाईल चेक कर म्हणून सांग म्हणटा ते ऑफिसर्सांचे जस्ट टोल्ड मी आपूण थंय बसला आनी ते DYSP खंय तो सुरजाक ते उत्तम पार्सेकाराचे फोन येता शी टोल्ड मी दीस सो वेर इज द इन्वेस्टिगेशन हेडिंग वेर इज दीस सरकाराचें एक चलना कितें सो इमॅजीन कर जो इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर आसा तो ताका फोन काजे येता कसलें इन्वेस्टिगेशन जातलें These are the statements she has made. She has to be protected to get the reality of this entire process out. The reality is by certainly, and ताका तांणी protect करचे पडटलें. She has to be taken to magistrate for recording a statement. SP, DYSP Suraj should abstain themselves from this investigation. Immediate judicial inquiry जावपाक जाय हेजेर. Immediate judges appoint जावपाक जाय for inquiring into this. सरकारा कडेन जर पयशे ना जाल्यार we can request the judges, they will do it. Retired High Court judges will do it, I'm sure.
टू ॲक्च्युली फायंड आउट हू आर द पीपल बिहाइंड दिस क्रायम आणि लोकांचे पैसे लोकांचे झाले तो अन्याय जो लोकांचेर जाला तो सत्कार आहे. थँक्यू. तर तुम्ही डिमांड करता की SP सस्पेंड जावपाक जाय त्याने फोटी मारले हाडून मिडियाचे SP and the DYSP should be suspended immediately for covering of this investigation. देवूय म्हणटा मिनिस्टर जर कितें एक्शन जावचें म्हणजे हाडपाक जाय मरे इमिजिएटली. मिनिस्टर should be removed immediately. He should be removed and investigated. FIR should be registered against him. आज मडकायची जात्रा देवच आयला आसतलो तांच्या दिसता ते सांगपाक. वता आमी ते